तिरंगा यात्रा ही प्रत्येक वर्सा आम्ही एक 9 ऑगस्ट पासून सुरू करतात आणि तातूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम त्याच्या भितर प्रभात फेरी आमच्यो बायक रॅली आसा आणि तातूंतलोच एक भाग म्हणून आम्ही वेगवेगळे जे हे आसात त्या हाचेर वचून क्लिननेस करप थंय पुसप आणि ताचोच एक भाग म्हणून आज हांगा हो कार्यक्रम आसात। आमचे वास्कोचे आमदार दाजीबाब साळकर आसात, आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्पा बामणकर आसात। पयर हांगा मुरगांव हांगासर रॅली जाली ताचे भितर आमचे मुख्यमंत्री सहभागी जाले आणि आता वास्कोची रॅली जातली तातूंत हांवूय आसतलों। फाल्यां मुरगांव आनी कितें तरी तांच्यांनी कार्यक्रम दवरल्या फाल्यां ते कार्यक्रम त्यामुळे एक उत्साही वातावरणात भारत देशाचो स्वातंत्र्य दिन जो आसा त्याचे एक वातावरण निर्मिती, कारण 47 आमी स्वतंत्र जाले आणि त्यानंतर बरेच जे नवीन भुरगे आसात तांकां त्या संदर्भातली माहिती कळपाक जाय, ते भारत देशाबद्दलची आपुलकी आणि राष्ट्रप्रेमी निर्माण जावपाक जाय आणि त्यामुळे ह्या कार्यक्रमाचे हे करता आसतना पार्टीचो फ्लॅग खंय वापरना, केवळ भारत देशाचो तिरंगा आणि त्या हातूंतल्यान विविध असे कार्यक्रम देशभरान आसात। प्रत्येक कडेन भुरग्यां भितर एक रॅली आज खंय मॉन्युमेंट्सचे आमचे पयलींचे हांगा भाऊसाहेब बांदोडकराचो आमी आज क्लीन केला, नाल्यार आनी खंय क्लीन करतले अशें मॉन्युमेंट क्लिनींग नाजाल्यार रॅलीज बायक रॅलीज अशें आमचें चालू आसा। फाल्यां आमचो विभाजन विभिशिका म्हणजे ज्या दिसा भारताचे 2 तोडके जाल्ले तो दीस आमी मनयतात एक सायलंट मोर्चा व्हरून, सो तो फाल्यां आसतलो। अशें करून सगळ्या भितर एक आमकां सगळ्यांक आमचो भारत देशाच्या तिरंगाचो आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा आणि तो अभिमान पयलीं आमकां कांय दाखोवपाक मेळनाशिल्लो, आमी फक्त इंडिपेंडन्स डे दिसा एक फ्लॅग होस्टिंग करताले आनी येताले, पूण आज खंय तरी आमच्या सरकारान ताचें नेतृत्व आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करतात आणि आमकां एक संद दिली की आज सगळ्या भारतवासियांनी आपापल्या घरात 3 दीस हो तिरंगा आमी लावंक शकता। तेन्ना आमी सगळ्यां कडेन आव्हान केलें आणि आज आमचे प्रदेशाध्यक्ष आसा आमच्या भारतीय जनता पार्टीनूच म्हणजे 1 लाख तिरंगा आमी सगळ्या घरांचेर लायतले हें आमी सांगिल्लें आसा। तशेंच आमी आमच्या पार्टान मुरगांवान ताणें संकल्पान आपल्या पार्टान सगळ्या कडेन झेंड्याचें वितरण केलें। आज ते झेंडे आमकां सगळ्या घरांचेर लागिल्लेय दिसले, खूब उमेद दिसली। ते वेगळे कार्यक्रम आसात, ते भितर बायक रॅली आसा, मागीर फ्रिडम फायटराचे जे स्टॅच्यू आसा तेंचे भितर क्लिनिनेस ड्रायव करपाचे, बाकीचे जे धार्मीक प्लेस आसा थंयसर क्लिनिनेस ड्रायव करपाचे वेगळे प्रोग्राम हे आमी घडोवन हाडलेले आसा। आनी आयज मुद्दाम ह्या प्रोग्रामाक आमचे अध्यक्ष आयज आमचे बरोबर आसा, तेंचें अधिवेशन आसलें आयजूच ते गोंयान पावल्यान डायरेक्ट ते आयज वास्को येयलेले आसा आनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा। फाल्यां मुरगांवा आसा आमची रॅली जाल्लेली आसा, फाल्यां मुरगांव प्रोग्राम दवरलेलो आसा आणि खरें आमी आख्खे जे मुरगांव तशें वास्कोचे लोक सगळे जाण एकत्र येवन हो जो प्रोग्राम आसा जो आमचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीचें जो स्वप्न आसा हर घर तिरंगा सगळे कडेन जावचो हो प्रोग्राम म्हाका दिसता सगळे कडेन सक्सेसफूल जालो आणि सगळ्यांच्या म्हाका दिसता मॅक्सिमम घराचेर आमी पळयता हो तिरंगा झेंडा लायला। ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां पयलीं केन्नाच मेळनासली। हे जे दिन आसा ते आमचे प्रायम मिनिस्टराचे आसा आणि जे लिडरशिपाच्या अंडर आमच्या अध्यक्षाच्या अंडर गोंयान सदानंद शेटनोडेच्या लिडरशिपाच्या अंडर गोंयान जे आख्खे सगळे जितले मंडळ आसा आख्खे 40 कॉन्स्टिट्युन्सी हांगा सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हो प्रोग्राम सगळे सक्सेसफूल करपाचो प्रयत्न करीत आसा।